सगळ्यात पयलीं माझे वॉर्ड नंबर 19 जे आमचे कार्यकर्ते वोटर माझे जे सहकारी आहात सगळ्यांक हांव मनापासून नमस्कार करता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा। परत एकदा तेंच्यांनी म्हजेर विश्वास दवरला आनी त्याच विश्वासान जो म्हाका नगरसेवक केल्लो आहा तुमची सगळ्यांची सेवा करतलो ते भायर जे म्हापसा आमचे एक आदी पासून डेव्हलपमेंटाक फाटी आहा तुमच्या सहकार्यान तुमच्या आशिर्वादान म्हापशाच्या डेव्हलपमेंटाकूय फुडें आसतलो आनी एक मॉडर्न टावन जावचें म्हापशा अशी एक आमची इच्छा आहा। तशेंच आमच्या बाकीचे जे आमचे निवडून येयले तेंची तशीच इच्छा आहा। लोकांनी तुमकां आयज भरघोस मतदान दिलें, कितें कारण आसत कितें दिसता तुमकां हे क्षणाक? कारण म्हणजे इतलें जा जे आतां फाटले खेपेंतले निवडून येवन जे म्हाका नगरसेवक करतालो ताका हांवें जस्टीस दिल्लें आहा। हांव घरा कडेन बसोंक ना, कसलीय कामां आसूं ती मना पासून कामां हांवें केल्लीं आहा म्हणून त्या कामाची पावती आयज म्हाका दिल्ली आहा। आनी ते भायर जे आयज हे म्हापशेकारांचो एकवट म्हणून जे फॉर्म जाले आनी त्या हेतून सगळे पक्षांचे कार्यकर्ते आसा आनी म्हापशेकारांक एकूच जाय म्हापशाचें डेव्हलपमेंट। म्हापशाचें गेल्या वर्सा कांय डेव्हलपमेंट जावंक ना म्हणून जो आयज म्हापशेकारांनी हे दाखोवन दिता बऱ्यापैकी आशिर्वाद दिले आनी आमचे हेचे 5 निवडून हाडले। एक आमचो 17 वोटांनी गेलो विजेता नाईक ना, पण जे म्हापशेकारांचो विश्वास हे म्हापशेकारांच्या एकवटाचेर आसा आनी हे म्हापशेकारांच्या एकवटाचे सगळे उमेदवार धडाडीन जे म्हापशेचो विकास ह्याच्या फाटसून लागतले।